like, subscribe and get notified. In response to the promise made by CM Sawant wherein he will repair roads before the Ganesh Chaturthi festival, the locals have expressed discontent stating that promises are made but never implemented. The state government on 28 August told the High Court of Bombay at Goa that 11 road stretches in Panjim would be repaired within the next 15 days. But the condition is so bad that as per locals, no change is seen. Altino Joggers Park to Akashvani Road, Bhatlem Road, Chincholem Bhatlem, STP plant to Kakilo Mall Road, Dambadi Mati area at Sant Ines, and other roads are in very bad shape. अरे बाबा पणजेचे काय विचारपाचेच ना आता सध्या पणजे अशी परिस्थिती जाला आमची परिस्थिती आमचे सामके जीवाची वाट लायला पणजेन सारखे ही पणजे आमची एक्चुअली राजधानी पणजी ही गोवा आमचे पणजे एकदम मेन सगळे कामां पणजेन जाता सगळे पणजे पूण लोक येता आनी असले आमचे कस्टमर सुद्दां बेजारता रिक्षांनी बसपाक गाडयांनी बसपाक म्हणटा कितें रस्ते केला हे रस्ते स्मार्ट सिटी म्हणटा ही स्मार्ट सिटी एका कोण स्मार्ट सिटी म्हणटा एक तर वाट सारकी करूंक ना पार्किंगाचे वेवस्थीत आसा कितें हा प्रॉब्लेम सगळे खंय पयले थिंगा खड्डे खंय म्हणल्यार आतां बाटल्यांचे रस्ते पळय तेंच्यांनी केल्ले POC मारला सगळे मारला पूण काय फायद्याचें ना सगळे हाल्ला आनी परत जिवाची वाट लागता रिक्षा जाल्यार वचपाचें ना टू व्हिलर कितके जाण पडटा थिंगा वचून मुद्दम पळया तुमी कितके लोक पडटा ते बायकी घेवन पडटा गाडयो सामकी वयर सकयल अशी आतां जिवाची वाट लेता आनी हेतून पेशंटांचे सामके हाल जालेले आसा सद्या आनी आमकां जाल्यार बिजनेसा सामकोच मार बसला सारको पूण कितें रस्त्यार गाडयेन बसपाक बेजारता लोक म्हणटा कितें रस्त्यान वचपाचें आहा तो चलून वयता आतां सद्या मातशें चलता लोक कितें करतले आनी असले खड्डे पडल्या संवसारान म्हाका दिसना स्मार्ट सिटी कितें करता म्हणून फुडें पूण सरकारान फाटल्या दिसांनी सांगिल्लें न्हू चवथी पयलीं सगळे खड्डे पुरयतले हय खंय रे खंय पुरयता बेश्टें सांगप तोंडान सांगता कोण येना कोण पळयना हांगा आतां इतके मिनिस्टर आहा पणजेन मेन म्हणटा ते कोण एकटो तरी रावंड मारून पळयता हांगा कितें चलता काय काम चलता कितें चलता काय म्हणून काय ना तांकां पडला येता पळयता वयता येता पळयता तांकां कितें वाव करता मरे सगळे ट्रॅफीक सायडीक जाता ते सुट्टा तांकां काय लागना तांकां खड्डे तेंच्यांनी आपले पर्सनल गाडयेन भोवंक जाय जाल्यार तांकां गमतले बाबा पणजेचे हाल कितें आहा ते हे सुशेगाद आपले इनोवा घेता कोण कसले मर्सिडीज घेता कोण कितें घेता कोण BMW तांकां काय फरक पडना कित्याक ते जम जायना गाडयो हे रिक्षा टॅक्सी गाडयो मोटरसायकली आहा तांकां गमता की बाबा पणजी कितें आहा ती त्या मिनिस्टरांक कांयच खबर ना ते सुशेगाद आहा तांकां कांयच ना लागना तेंच्यान हांव म्हणटा कितें तेणें आपली एक आपूण पर्सनल येवन पणजेन भोंवपाक जाय जाल्यार तांकां गमतले लोकांचे कितें हाल जाता ते नाजाल्यार तांकां कांयच गमचें ना पणजेन भोंवता दिसले अशें पुरयल्या तशें पळय रे पुरयता कितें फक्त माती काडटा आनी वयल्यान ते फातर घालता आनी सिमेंट घालता ते पळय 2 दिसांनी परत आहा तेच्यान व्हडले खड्डे जाला पयलीं बारीक तरी आसले आतां तेंच्यांनी करून आनी व्हडले वाडले आतां पळय सद्या सांतिने हांगा कंपाऊंडार काम चालू आहा फायर ब्रिगेडी कडेन पण तेच हाल जाला सगळे सिमेंट घालता वयता हांगा पळय 18 जुनाचे माती आनी फातर घालता ते कितें फायदो हांव म्हणटा आतां दिसांनी पावस ना तुमी कितें तरी डांबर कितें वेवस्थीत करा न्हू एक तर रस्तो तरी बंद करून कितें तरी वाडक करून घ्या न्हू कामां इतके काय प्रॉब्लेम जावचे ना लोकांचे हाल करून उडयला तेंच्यांनी सामके त्रास आतां हांगा मातसो रावन पळय हांगा कितें जातलें तर ट्राफीक एक तर ट्राफिकाचे प्रॉब्लेम जाला काय वेवस्थीतूच ना हांगा कांयच ना स्मार्ट सिटी म्हणजे कितें केलां म्हणून कांयच खबर ना हायकोर्टान जेन्ना बडी मारली आनी विचारलें की तुमी केन्ना काम कंप्लीट करता काय म्हणून गोंयच्या सरकारान वचून सांगलें हायकोर्टान की 15 दिसां भितर आपूण हें स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट करता पण आज 15 दिवस सगळे उलटले तरी पण स्मार्ट सिटीन जे बारीक सुद्धा पॉटहोल जे निर्माण जाल्या पळय ते आज पर्यंत रिपेर जावंक ना पयल्या तारखेक जेन्ना एक्सिडंट जालो तेन्ना सगळे गोंयभरचे एक्टिविस्ट जागे जाले तांच्यांनी सरकाराक प्रश्न विचारलो की हो एक्सिडंट कशा पद्दतीन जालो आनी कित्याक जालो तदनंतर कळून आयलें की हे जितले कॉन्ट्रॅक्टर डिफरंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां डिफरंट एरिया अलॉट केल्ले आसा की तांच्यांनी हें काम कंप्लीट करपाक जाय म्हणून खऱ्या अर्थान तांच्यांनी ही वाट लायिल्ली आसा आतां ताज्या नंतर संपूर्ण वर्सभर काम चल्लें आनी सरकारान सांगलें कितें की कांयच भिवपाची गरज ना हें आमी विथीन 1 इयरान हें काम आमी कंप्लीट करता पण तें तशें जालें ना हाका कारणीभूत गोंयचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान ज्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काम दिल्लें आसा ते तितलेच कारणीभूत आसा जे परत डेट्स कित्याक दिता खबर आसा हे फक्त लोकांक कन्विन्स करपाक आनी हायकोर्टान वचून हे फट उलयतात ऑनरेबल हायकोर्टाक वचून हे सांगता की आमी हे 15 दिसान करता म्हणटा आनी कांयच करिना तसोच आज मुद्दम पळया जेन्ना हायकोर्ट स्वता रस्त्यार आयलो आनी ताणें स्मार्ट सिटीचें काम पळयलें ताज्या नंतर सुद्दां हांच्यांनी फक्त बोर्ड लायले ग्रीन पेंजीम क्लीन पेंजीम हे सगळे बोर्ड लायले पण ताज्या नंतर स्पीड हांच्या कामाची वाडूंक ना आनी स्पीड केन्ना वाडना तेंय तुमकां सांगता हांव दे आर एक्सपेक्टींग टू एक्सकलेट द प्रायसीस ऑफ द कॉन्ट्रॅक्ट पॉयंट 1
देर आर पॉयंट टू अशेंय आसूं येता की कित्याक वाडटा, एक तर कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान पयशे घेवन खाल्या नंतर ताका टायम दिलो गेलो वता की तूं एस्केलेट करीत रावन जाय तशें कमय म्हणून होय प्रकार जाता. आनी परत परत जेन्ना टायम अशें हे करीत रावता पळय, लोकांक पिश्यान काडपाचो प्रयत्न करता. लोक पिशे ना, लोक फक्त पणजेचे शांत आसा. टायम आयल्या नंतर ज्या स्मार्ट सिटीचे आज जे कारभार पळयणारे आसा, पणजेचो आमदार अँड द मेयर ऑफ द सिटी, they know them very well. You both people are in the smart city committee. I think so you are answerable to the citizens of Panjim. Watch on Herald TV.